कड़गी जून जावचे पयले ही रेसिपी तुम्ही ट्राय करून पळया. मस्त टेस्टी जाता. रुकार आनी कड़ग्यो पळोवंक मेळटात. सो सीजन आनी मुग्दोना कोंकणांनी रांदचे तसले कड़गी चक्को म्हणले रांदप आज तुमकां कशें करचें म्हण हांव दाखयतां. कड़गी रांदूंक सुलभ, खावंक रुचीक, पूण तें शिनचें मस्त कश्टाचें काम. ती घट्ट आसता जाल्ल्यान मस्त टायम लागता आनी हें करचें नाका म्हणून जाता. सो पयले हांव कड़गी कट करचें तुमकां दाखयता. इजी जावन कोयतेंत शिंदूंक इल्लेशें सुलभ जाता. ताजे भायली कात काडीचे आनी ताज्या मजगत बाव आसता तोय काडीचे. मोदलें पोर्शन मात्र व्हडले कुडके करून सुटी करचे. म्हजे चॅनल तुम्ही लाईक, सबस्क्राईब आनी फॉलो करा. सकड व्हिडिओसाचे नोटिफिकेशन तुमकां मेळटले. आनी म्हजे रेसिपीज तुमकां इंग्लिशान जाय जाल्यार म्हजे आनी एक चॅनल आसा स्पायसीस अँड अरोमा. तें तुम्ही फॉलो केल्यार तुमकां इंग्लिशान ती म्हजे रेसिपीज मेळटात. कड़गेचे पीसस आमी व्हडले केल्ले. आता ते पीसस बुडचे तितले मात्र उदक घाला आनी रुचीक इल्लेशें मीठ घाला. चड उदक घालनाकात. उपरांत कुकर धांपून एक विसेल काडचें. कड़गेंत मस्त रेसिपीज करूंक जातात. सो तुम्ही खंयची सकट रेसिपी तुमच्या घरात तुम्ही ट्राय करतात म्हणून म्हाका कमेंट्सांत सांगा. तशेंच हांवें ट्राय केल्ले थोडी रेसिपीज ऑलरेडी म्हज्या चॅनलार आसात, तेय तुम्ही पळोवयात. आता आमी मसालो तयार करया. एका पॅनांत 2 कुलेरां नाल्लाल तेल घालून 10 ते 12 तांबडी मिरसांगी हांव भाजून आसा. ते मिरसांगी भाजून कुशीन दवरचें. उपरांत तेच कायलीर 2 मेजां कुलेर कणपीर आनी 1 मेजा कुलेर उड्डा दाळ. कणपीर इल्ली भाजून येताना उड्डा दाळ घालून इल्लेशें तामशें जावचें. मिसर भाजचें पूण करपय नाकात. सो ही दाळ आनी कणपीर सेपरेट दवरा. आतां एका मिक्सींत 2 कप नाल्ल, मिरसांग भाजून दवरली मिरसांग आनी अर्दे लिंब्याचेतलें आमसाण घालून गंध वाडचें. मसलेच्या कडयेक आमी मसालो वाडटा तितलें गंध न्हय, इल्लें अर्कंड आसिजे. पूण सुकें नुस्त्याक आमी कशें मसालो अर्कंड वाडटा तितलो अर्कंडी न्हय. सो ताजेकीन इल्लें चड वाटिजें. उपरांत आमी मसालो काडटा म्हणटना कणपीर आनी उडदा दाळ सांगातास कल्दें टीस्पून गोड घालून 1 रावंड वाडचें. 1 विसिलाक कड़गी बरी शिजता. आतां कड़गी शिजिल्ल्या उपरांत ती एका ताटांत घालचें. सो ताटांत घाल्ल्यान आमकां मसालो भरसूंक इजी जाता. उपरांत ते तोपलांत आमकां फोंड दिवन परतून भरसूंक आसा. ताकाच फस्ट एका ताटांत घाला. वाटून दवरलो मसालो आतां तुमी मिक्स करचें. आतां कड़गेच्या कुडक्या वयर हो मसालो घाला आनी एक खंयचोय जडाय असो फातर या एक लोटो आसल्यारय जाता तें तांतूं तुमी तें मिक्स करचें. हांव तुमकां दाखयतां कशें मिक्स करचें म्हणून. ह्या रितीन तुमी हें मिक्स करचें. सो तुमचे कडेन असलो फातर ना जाल्यार एक लोटो काणकोनी तुमी अशें स्मॅश करचें. तुमचे कडेन ह्या रितीचो फातर ना जाल्यार या तुमकां हें प्रोसेस कस्ट म्हण भोगल्यार तुमी कड़गी शिजयतनाच ल्हान कुडके करून शिजोवचें. उपरांत हो मसालो तुमी स्पूनांतच मिक्स करयेत. आतां मसालो पुरा मिक्स करून जालो. इल्लें म्हाका मीठ उणें आसा म्हण भोगलें ताकाच हांव इल्लेशें मीठ घालतां. तशेंच कड़गी शिजयल्ल्यानंत इल्लेशें उदक उरलें तें आतां हांव मिक्सींत घालून मिक्सी एक पटी धुवन तें उदक हाका मिक्स करता. त्या दाळा खंयचेय मसालो उरना. कोंकण्यांची रांदपां मस्त पसंद जाल्ल्यान हांव तवळ तांची रांदपां ट्राय करनासता आनी हांव मुखार तुमच्या सांगाताय ही रांदपां हांव शेअर करतां. सो तुमी घरांत ट्राय करा. हे डिश पर्टिक्युलर जावन मस्त टेस्टी जाता. तुमी हे रांदून पळया. आनी आमकां गांवांत हर एकल्यांच्या रुकार कड़ग्यो मेळटात. सो तुमी हे डिश ह्या सिजनांत ट्राय करीजेस. आतां अक्रेक एक फोंड दिवया. एका तोपलांत 2 मेजां कुलेरां नाल्ल्याचें तेल घाला. उपरांत 1 टीस्पून ससाव फुटून येताना 2 तांडां करबेपालो घालून इल्लोसो वेळ फ्राय करचें. आनी आतां आमी तयार करून दवरलें मिश्रण कड़गी आनी मसाल्याचें मिश्रण घालून बरें करून मिक्स करचें. मिक्स करतना तुमकां हें डिश मस्त ड्राय आसा या पोंत लागल्या बरी जाल्यार कड़गी उकडतना उरिल्लें उदक आसा तें तुमी हांगासर घालचें.
उदक घाल्ल्यान कडके सांगाता मसालो बरो बरसता. उपरांत 2 मिनिटां शिजया आनी आमचें नुस्तें तयार जाता. हो व्हिडिओ तुम्ही पळयल्ल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. म्हाका कमेंट्सांत ही रेसिपी कशी लागली म्हण दयाकन सांगा. नव्या रेसिपी सांगता तुमकां हांगासर हांव मेळटली. देव बरें करूं.